सो ह्यो दोनूय बाजू जेन्ना फोंड्या म्हणटा तेन्ना जाय तितली उदरगत जाल्या अशी तुमकां दिसता म्हणे. पळया कुट्टी पंचायत तर म्हटली आमी जाल्यार ती पंचायतीन म्हाका दिसता एक 40 वर्सां कांयच जावना. आजुनी ती बॅकवर्ड आसा. काल हांव ओपा वाठारांत गेलो, खांडेपार वाठारांत गेलो. जशें आमी पळयताले इवन म्हाज्या कॉलेज टायम्सार आमचे ते फ्रेंड्स आशिल्ले त्या टायमार हांव थंय वयतालो, सेम त्याच प्रमाणे तें आजुनी तशेंच आसा. कांयच थंय डेवलपमेंट जाल्लें ना. तांकां तर तुमी म्हटलें की तुमी बाबा फोंड्या लागून तुमकां कितें करपाक जाय, तुमकां कितें करपाक आमी कितें करून दिवंक जाय जाल्यार ते म्हणटा फोंड्या बाबा भरपूर पयस उरलें. खांडेपारांत कितें करपाक जाता जाल्यार पयलीं विचार करा, किंवा ओपा कितें जाता जाल्यार विचार करा. कित्याक तांकां दिसता की आमी तांकां सिटींच्यान भायर खंय तरी दवरल्या अशी. सो तांकां जाय तश्यो गरजो तांच्यो जावन तांकां जाय पावूंक ना, पावूच ना अजून. काय प्रश्न जर म्हणले फोंड्याचे जाल्यार जे प्रोजेक्ट्स म्हणा किंवा हे जे इश्यूज जे कितलीशींच वर्सां जाली लोकांक त्रास करता, अशे खंयचे इश्यूज आसतले जे तुमी टॅकल करपाक सोदता? सगळ्यान पयलीं जो आमी लोकांक प्रॉमीस केला तो आसा आयडी हॉस्पिटलाचो इश्यू. आयज पळया, हांव जाल्या आतां 15 वर्सां जालीं तें आयडी हॉस्पिटल पळयतां. हांवें म्हाजे पद्दतीन कितें करपाची ट्राय आशिल्ली ती केली, पूण आमच्या हातीन सत्ता ना. आमच्या हातीन तेन्ना म्हाका तितको पॉलिटिकल बॅकग्रावंडूय म्हाजो नाशिल्लो. आय वॉज अ स्मॉल सोशल वर्कर. हांवें तेन्नाच्यान ट्राय केली, पूण कशें आशिल्लें आमच्या आतां हे अंत्रुज महालान आमच्या 2 आमदार आशिल्ले, मिनिस्टर आशिल्ले. त्या मिनिस्टरांनी न्ही ह्या 15 वर्सां त्या आयडी हॉस्पिटलाचेर कितें तरी विचार करपाक जाय आशिल्लो. ज्यो फॅसिलिटी आयज तांकां हॉस्पिटलांत जाय, ज्यो स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स जाय, ब्लड बँक जाय, ह्यो फॅसिलिटीज तेंच्यांनी आमकां दिवपाक जाय आशिल्ल्यो. कारण कितें आसा जाणा, आयज सुद्दां कितें तर प्रॉब्लेम जालें जाल्यार लोक आयज आयडीन धांवून येता. फोंडेचेच न्ही, खांडेपारचेच न्ही, उसगांवच्यान आमच्या धारबांदोडेच्यान लोक आयडीन येता एक अपेक्षा घेवन की बाबा दोतोर आमकां आमची लायफ वाचयतलो म्हणून. बरोबर. पूण जेन्ना आयडीन पावता तांकां एक पावती बरोवन दिता की तुमी जीएमसीन चला. आनी आयचे तारखेन इतकें ट्राफीक वाडलेलें आसा, भरपूर रिस्क ती. बरोबर. कित्याक हांव कितें म्हणटा, तुमी आयज मतां घेता लोकांची, तूं मतां घेता जाल्यार लोकांच्या हेल्थाचे पयलीं कॅर घेया न्हू. बेश्टेच आमी हें केलें आपणें तें केलें म्हटलें म्हणून जायना. ही बेजीक गरज आहा सद्या. हेल्थ, एज्युकेशन, वॉटर आनी एम्प्लॉयमेंट हे बेजीक गरज आसा. तुमी आयडी हॉस्पिटलाचे उलयले. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.